हॅलो. गोयचे नाव व्हड करून ल्हान जाले महान, बंदखणीची देवळां जाली लामणदिवे प्राण. बाकीबाब बोरकारांच्या ह्या कवितेंतल्यान आयच्या गोवा युवा महोत्सवान सुरवात करता आसतना गोयच्या स्वातंत्र्य संग्रामान गोंयक वेगळें राज्य मेळचें म्हणून आनी पुराय गोयचें नांव व्हड करपा खातीर सगळ्या वावुरल्यांक हांव याद करता. माचेर उपस्थित आशिल्ले ह्या कार्यक्रमाचे हे अध्यक्ष बाब नरेंद्र सावयकर, तशीच कोंकणी भाशा मंडळाचे अध्यक्ष बाय रत्नमाला दिवकर, अंत्रुज घुडयोचे अध्यक्ष सुविधा नायक, पुरुषोत्तम वेर्लेकर कार्याध्यक्ष, तानाजी गावडे मुखेल संयोजक, श्री रामचंद्र नायक सरपंच बांदोडा आणि समोर जमिल्ले म्हज्या पत्रकार भाव भयणांनो, पेडण्या साकून काणकोण पर्यंत हांगासर आयिल्ले सगळे युथ ब्रिगेड, तुमकां सगळ्या जाणांक परत एकदा येवकार. आज आमी पळयता की फोंड्याच्या ह्या सांस्कृतीक महालात हो 27वो गोवा युवा महोत्सव हांगासर घडोवन येता. ह्या सर्तीचेर वेगवेगळ्यो सर्ती जातल्यो. 2 दीस वेगवेगळ्या पद्दतीच्यो सर्ती हांगासर घडोवन येतल्यो आनी ह्यो सर्ती घडोवन येता आसतना पेडण्या साकून काणकोण पर्यंत आयिल्ल्या गोंयच्या तरणाट्यांक आपल्या वेगवेगळ्या हातूंत आपली हांगासर चैतन्य, आपली ताक, आपली उर्बा दाखोवपाची संद तुमकां सगळ्या जाणांक मेळटली. आमी सातत्यात पळयता, हांव फाटीं वयचो ना, कारण म्हाज्या पयलीं उलोवपी सगळ्या जाणांनी म्हणजे ओपिनियन पोलाचेरूय उलयले आनी ओपिनियन पोलाच्या उपरांत आमी कालच म्हाका खूब खोस भोगता सांगपा खातीर 60 वर्सां उपरांत काय जायना की ओपिनियन पोल ऑफिशियल डे म्हणून मनयता आसतना हें म्हज्याच कार्यकाळांत जालें, हें म्हाका सांगपाकूय बी खूब खोस भोगता. आनी पयलो ओपिनियन पोलाचो हो राज्यस्तरीय कार्यक्रम कालच्या म्हज्या मनिजीस ब्रागांजाच्या ह्या कार्यक्रमात घडोवन आयलो आनी खऱ्या अर्थात आमी म्हणटा तशें गोंयचे दायज सांबाळपी विविध लोकांचो सत्कार सन्मान हो घडोवन हाडलो. इतकेंच न्ही तर फुडल्या पिळगेक कळपा खातीरय बी की ओपिनियन पोल कितें, गोंय कितें, गोंयची संस्कृताय कितें आनी कोंकणी भास कितें हें कळपा खातीर विविध कॉलेज आसतल्यो, हाय सेकंडरीज आसतल्यो, ह्या स्कुलांतल्यान विविध तरेचे कार्यक्रमूय बी ह्या ओपिनियन पोलाच्या निमित्तान घडोवन हाडपी म्हजेंच सरकार आसा. म्हाका सांगपाक खूब खोस भोगता, मराठी अकादेमी आसतली, दालगादो अकादेमी आसतली, कोंकणी अकादेमी आसतली, ह्या ओपिनियन पोलाच्या डेच्या निमित्तान तांच्यांनीय बी वेगवेगळे कार्यक्रम वेगवेगळ्या मळाचेर घडोवन हाडले. हांव तांच्या सगळ्यांचें खरोखरूच अभिनंदन करता. आनी हें अभिनंदन करता आसतना हांव पळयतालो की बाब कृष्णा शेट्टी यांच्यांनी, तांचें हांव नांव घेवपाचो विसरलेलो, बट तांच्यांनी मुद्दामून म्हणजे कोंकणी खातीर नकलामी करपी लोकांक वगीर रावूं नाका. म्हाका खबर ना नकलामी कोण करता तो, आनी जर नकलामी कोण करता आसत जाल्यार निश्चितच तांच्यांनी तो सोदून काडचो. शब्द चुकला आसत जाल्यार म्हाका माफ करचें, कारण हांव पयलेच फावटी नकलामी हो शब्द म्हाज्या भाशणांतल्यान घेता, पण नकलामी कोण करता हें मात म्हाका कळूंक ना. कारण गोंयच्या विधानसभेंतल्यान ठामपणे उबो रावन सांगता आसतना कोंकणी राजभास कशी आनी कोंकणी रोमी न्ही कशी हें सांगपी पयलो मुख्यमंत्री हांवूच आसा. आनी हें ठळकपणे हांवें सांगलां. भले म्हाजें प्राथमीक शिक्षण हें मराठींतल्यान जालां आनी तें आसतना सुद्दां म्हणजे कोंकणीतलो पुराय इतिहास लोकांच्या मुखार दाखोवपी आनी नो डावट ताज्या खातीर कोंकणी भाशा मंडळाचे ताज्या उपरांत येवन तुमी म्हाका तेंको दिला, हांव ना म्हणना, तुमी सगळ्या जाणांनी ताज्या खातीर म्हज्या खातीर एप्रिसिएशनूय केलां, तें तितकेंच हांव जाणा, हांव विसरूंक शकना. आमी पळयता की थळावो अंत्रुज घडयो हेका 25 वर्सां पुराय जाता. आमी तशें पळयता की अंत्रुज म्हाल हो गोंयच्या संस्कृतीचें दायज, हे गोंयच्या संस्कृतीची राजधानी अंत्रुज म्हाल म्हणपाक काय हरकत ना. कारण आमी पळयता की वेगवेगळ्या पद्दतीचे गोंयचे संस्कृताय राखपी वावुरपी हे खुबशे जाण ह्या अंत्रुज म्हालांतल्यानच फुडें आयल्या आनी वेगवेगळ्या मळाचेरूय काम करता आसतना आमी सगळ्या जाणांनी पळयलां. हांव चड वेळ उलोवचो ना, बट 1-2-4 गजाली मुद्दामून म्हाका सांगपाक जाय आनी ताकाच लागून हांगासर मुद्दामून उबो आसा. आयच्या आतां पर्यंत म्हाका दिसता हांव 5 कोंकणी युवा महोत्सवाक ह्या चीफ गेस्ट म्हणून हजर आसा. म्हाका दिसता हांव पोरू बिचोले हांगासर आशिल्लो आनी म्हाजी हांवें खंतय बी त्या वेळार आयोजना कडेन व्यक्तय केल्या. हांव मडगांवांतल्याय गोवा युवा महोत्सवाक आशिल्लो. म्हजें कांयच म्हणणें ना की हय गोंयचो तरणाटो हो फुडें वयचो, की आमी फाटलो इतिहास सांगता आसतना फुडें वचप हें तितकेंच म्हत्वाचें आसा. आनी गोंयचो कोंकणी उलोवपी तरणाटो हो फुडें जर वयतलो आसत जाल्यार ताका बुस्ट दिवप हें आमचें काम आसा. आमी आयज पळयता की गोंयचे 8th शेड्युलांत गेल्या उपरांत पार्लमेंटान ताका खासा करून जर ताका पार्लमेंटांत पयले फावटी
कोंकणी ट्रान्सलेटर आणि कोंकणी पोस्ट जर केन्ना क्रिएट जालो आसत जाल्यार तो ह्याच सरकाराच्या वेळार क्रिएट जालो हेंय बी आमी पळोवपाक जाय. म्हणून तर आज बाब रायकारा सारकेलो क्लास गॅझेटेड पोस्टाचेर थंय बसला आणि ताज्या व्यतिरिक्त 4 ते 5 ट्रान्सलेटर्स कोंकणी हे आयच्या लोकसभेत आणि राज्यसभेत कोंकणी ट्रान्सलेट करून सांगपा खातीरय बी काम करता. ही गोंयकारा खातीर आणि विशेष करून तरणाट्या खातीर ही एक महत्वाची आणि उर्बेची तितकीच गजाल आसा. कारण कोंकणी आज हे गोंया पुरते उरोंक ना तर त्या लोकसभेन आणि राज्यसभेरूय पावता. आमच्या कोंकणी भाशा मंडळाच्या वतीन तांच्यांनी दिल्ल्या वेगवेगळ्या फावटीची निवेदनां आसतली किंवा हांव म्हणटा की हय गोंयचो पोस्टमॅनाक कोंकणी येवची किंवा त्याच बरोबर गोंयच्या हर एक तरेच्या म्हणजे हांगासर येवपी IAS आनी हाज्या खातीर सुद्दां कोंकणी भास कळची. कारण जो पर्यंत गोंयच्या जनतेचो आवाज तांच्या पर्यंत पावचो ना तो पर्यंत प्रशासन व्यवस्थित रित्या तांच्या कडेन पावूंक शकचें ना. म्हणून तर आमच्या कोंकणी अकादमीच्या वतीन आमी तांकां राजभाशेंतल्यान शिकवण दिवपाचें काम हें तांकां सुरवात केलें. हांवें जेन्ना कम्युनिकेट करपाक सुरवात केलें तेन्ना पोस्टात नेमकें काडलें की हय तुमकां आमी शेवटी 10th मार्क लिस्टाचेर आमी अपॉयंटमेंट करता आणि 10th मार्क लिस्टाच्या पर्सेंटेजीचेर खंय तरी कोणाचो मराठी पेपर आसतलो थंय कोंकणी काय सब्जेक्ट आसचो ना. आमकां कशें कळटलें त्या खातीर तांकां कंटिन्युअसली तांच्या कडेन करस्पॉन्डन्स करून तुमी कोंकणीची सर्टिफिकेट घेयात. गोंयांतले जितके जाण भुरगे जे एप्लाय करता मागीर ते तांचो बेजीक सब्जेक्ट जरी मराठीत आसलो आसत ताका उलोवपाक आनी बरोवपाक कोंकणी येता काय ना. आणि पोस्टल डिपार्टमेंटान ते एग्री केलें की हय तुम्ही सर्टिफिकेट इश्यू करात आणि हाज्या फुडें जे पोस्टमॅन गोंयांत जे डिप्लॉय जातले पळय अपॉयंट जातले हे गोंयकारूच आसतलो ताका कोंकणी भास येवची हाज्या खातीर प्रयत्न करपी हे म्हजेच सरकार आसा. हे हांव इतक्या खातीर सांगता कारण गोंयांतल्या जो पर्यंत तरणाट्यांक कळना तो पर्यंत म्हणजे हे काम ते फुडें व्हरचें ना म्हणून हांवें मुद्दामून सांगलें. हांवें सगळें सांगता आसतना हांव पळयता की बाय रत्नमाला बाय उलयता आसतना तेणी 2-3 खंत व्यक्त केल्यो आणि खंत व्यक्त करता आसतनाय सांगलें की गोंयच्या तरणाट्याक संद कॉन्ट्रॅक्ट बेसिसनी ताका परमनंट संद मेळची. स्टाफ सिलेक्शन अपॉयंट करपी हांवूच मुख्यमंत्री आसा आणि तातूंतल्यान कोंकणीचो पेपर घालपी खासा करून ताच्या खातीर सेपरेटली मार्क दवरून हो कोंकणीतल्या गोंयच्या तरणाट्या खातीरच आसा. म्हणून तर आज स्टाफ सिलेक्शनात एखादो हांगासर सेटल जाल्लो तरणाटो जेन्ना मॅरिडात येता तेन्ना ताका कोंकणीच्या पेपरांत जेन्ना 4 पेक्षा कमी मार्क पडटा तेन्ना तो सिलेक्टूय जायना. हे हांव तितक्या ठामपणे सांगता कारण म्हाज्या गोंयचो तरणाटो तातूंतल्यान सिलेक्ट जावपाक जाय हें काम करपी घडये हांवूच आसा. म्हणून आनी हें सगळें सांगता आसतना मागीर ते स्टाफ सिलेक्शन कमिशन आसूनी किंवा गोवा पब्लीक सर्वीस कमिशन आसूनी हातूंतल्यान गोंयच्या तरणाट्यांक वेगवेगळ्यो संद ह्यो अवेलेबल करून दिवपा खातीर आमी कॉन्ट्रॅक्ट बेसिसचेर न्ही तर गोंयच्या तरणाट्यांक ह्या वेगवेगळ्यो संदी आणि तांचें स्किलिंग रिस्किलिंग आणि अपस्किलिंग कशें जावचें हाच्या खातीर म्हज्या सरकारात जायत्यो योजना फुडें हाडल्या. मागीर म्हज्या डायरेक्टरेट ऑफ स्कील डेव्हलपमेंटांतल्यान आसूनी डायरेक्टर ऑफ प्लॅनिंग एंड स्टॅटिस्टिक्सांतल्यान आसूनी ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशनांतल्यान आसूनी. बट वायट केन्ना दिसता तें मुद्दामून सांगता हांव जेन्ना हांव ग्रॅज्युएट तरणाट्याक एका विचारता की गोवा पब्लीक सर्वीस कमिशनाच्या परिक्षेक तूं केन्ना बसलो काय म्हणून तो म्हणटा हें कितें आसता काय म्हणून म्हाका हेंच खबर ना. हें म्हाका वायट दिसता कारण एखादो जेन्ना ग्रॅज्युएट जेन्ना शिकून भायर पडटा तेन्ना ताका सांगचें पडूंक जायना की बाबा तूंय बी गोवा पब्लीक सर्वीस कमिशनाच्या एग्जामी खातीर आयदर ती JSO आसूनी मामलेदार आसूनी वेगवेगळ्यो एग्जामी आसूनी. आनी म्हणून तर म्हणजे हें सांगता आसतना बरें कितें दिसता तेंय सांगता. पुराय गुगलाच्या सर्च इंजिनांतल्यान सगळ्यात म्हणजे मोस्ट सर्चेबल वर्ड म्हणजे सगळ्यात जाका जास्त हेका जर कितें मेळ्ळें आसत जाल्यार तो SSC स्टाफ सिलेक्शन कमिशन ऑफ द गोवा हो सगळ्यात चड वर्ड जो आसा हो गोंयकारांनी सोदलो आणि हो वर्ड जो जर कोणी ह्या इंजिनाचेर हाडलो आसत जाल्यार तो हांव मुखेलमंत्री जाल्या उपरांतूच स्टाफ सिलेक्शन कमिशन हे ह्या अस्तित्वात येयलें. म्हणून तर आयच्या पेडण्या पासून काणकोण पर्यंत आणि वाळपय पासून वास्को पर्यंतचो गरीबांतलो गरीब सुद्दां आपल्या मेरीट बेसिसाचेर फुडें येवपा खातीर खंयसरूच फाटीं उरना. फाटल्या 91 इंजिनियरां खातीर जेन्ना हांव 91 इंजिनियरांची जेन्ना अपॉयंटमेंट लेटर दितालो तेन्ना हांव पळयतालो की एकापेक्षा एक एक्सपर्ट एकापेक्षा एक हुशार विद्यार्थी जेन्ना फुडें येतालो तो खंयच्या जातींतलो आनी खंयच्या धर्मांतलो पळोवंक नासलो ताच्या रिजर्वेशनाच्या नुसार आनी आपल्या मार्काच्या कुवतीच्या नुसार तो फुडें येयल्लो. हें तरणाट्या खातीर करपी हो हांवूच मुख्यमंत्री आसा. नो डावट झगडप हो तर प्रत्येकाचो न्याय आनी हक्क आसा आनी हय तरणाटे झगडचे तेन्ना कोण झगडटले बट तरणाट्यांनी आपली कर्तव्यां विसरची न्ही हेंय म्हाका दिसता. हय
आतापर्यंत बाबनरीन सावयकार उलयता आसतना तो हाफ टिकेटी खातीर आसतलो किंवा तो गोवा युनिव्हर्सिटी खातीर आसतलो. झगडले कोण जर आसतले जाल्यार ह्याच गोंयचे तरणाटे झगडले म्हणून आयज मोठ्या अभिमानान सांगता गोंय युनिव्हर्सिटी वेगळी जाली आनी हाफ टिकेट जे आयज आमी आयकार्ड दाखोवन मेळटा ती तेन्नाच्या तरणाट्या खातीर जाली. बट आयच्या तरणाट्या खातीर गोंयांत आसतल्यो संद ह्यो खबर आसपूय तितकेच गरजेचे आसा. आमी पळयता की केंद्र सरकाराच्या सहकार्यांत गोंयांत केल्ली वेगवेगळी इन्स्टिट्यूशनां बरेचशे फावटी आमच्या गोंयच्या तरणाट्यांक खबर ना हें पळोवन म्हाका वायट दिसता. म्हणून म्हणजे कोंकणी भाशा मंडळा कडेन सगळ्या म्हणजे कला उत्सवांनी ह्याच्या बरोबरूच आमची असलेली वेगवेगळी इन्स्टिट्यूशन्स ही तांकां खबर आसपा खातीर बी ह्या तरणाट्या खातीर एक वेगळ्या पद्दतीची सोय सुविधा तुमी उपलब्ध करून दवरची. नॅशनल फॉरेन्सीक सायन्स युनिव्हर्सिटी जी आमच्या कुट्टी हांगासर आज चलता ती बऱ्याच जाणांक खबर ना. इंटरनॅशनल स्कूल ऑफ लॉ हातूंतल्यान 20% एडमिशन वीच इज रिजर्व फॉर द गोंयकार हेंय बी गोंयच्या तरणाट्यांक खबर ना. नॅशनल आयुष इन्स्टिट्यूट ऑफ द गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया धारगळ हांगासर आशिल्ल्या भितरल्या 50% सीट वीच इज रिजर्व हे गोंयकारां खातीर आसा हेंय बी गोंयच्या तरणाट्यांक खबर ना. आनी जेन्ना हांव म्हणटा निटाक बसलो काय म्हणून एखाद्या तरणाट्याक जेन्ना विचारता तेन्ना म्हणटा ना हांव निटाक बसोंक ना म्हाका नर्सिंगा खातीर अशेंच एडमिशन दी हेन्ना म्हाका वायट दिसता. म्हाका खंत जाता गोंयचो मुख्यमंत्री म्हणून म्हणजे हांव जेन्ना काम करता रात आनी दीस लोकां खातीर 18 वरां जेन्ना काम करता ही जबाबदारी ही नो डावट त्या टिचरांची आसतली त्या विद्यार्थ्यांची आसतली. आपलो फ्युचर आनी करियर घडोवपा खातीर तांच्यांनी ह्याय पद्दतीत हें सोदप हें तितकेंच काम तेंचें आसा. आज नॅशनल वॉटर स्पोर्ट्स इन्स्टिट्यूटा सारकेले इन्स्टिट्यूट हे पुराय देशात एकमेव आसा आनी ते आमच्या गोंयांत आसा दोनापावल हांगासर. तातूंतल्यानूय बी वेगवेगळे स्किलिंग कोर्स शिकता हे आमच्या गोंयच्या तरणाट्यांनी शिकचे त्याचोय बी फायदो हो गोंयच्या तरणाट्यांनी घेवचो. आनी अंटार्क्टिकाचेर वचपा खातीर पोलार इन्स्टिट्यूट जर खंय नासून पुराय देशभर जर खंय नासत जाल्यार ते पोलार इन्स्टिट्यूट जे आमच्या गोंयांत आसा आनी ते वास्को हांगासर आसा हेंय बऱ्याच जाणांक खबर ना. बरेच जाण विचारतात मोदीजीची देण गोंया खातीर कितें काय म्हणून तेन्ना मोठ्या अभिमानान ही 7 इन्स्टिट्यूट सांगता की ही मोदीजीची देण आयच्या तरणाट्या खातीर आसा ह्या गोंया खातीर आसा. ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजीन ह्या गोंयच्या तरणाट्या खातीर अशा पद्दतीच्यो वेगवेगळ्यो संद ह्यो आज गोंया सारकेल्या ज्या राज्यांत आमी म्हणटा की ल्हानशा राज्यांत ह्यो अवेलेबल करून दिल्या ताचो फायदोय बी आमी घेवचो. हाच्या व्यतिरिक्त आनी जायती इन्स्टिट्यूट आसतली NIO आसतलो ICR आसतलो हांव तितून उलयना PhD आनी तेच्या फुडल्या स्टुडंट्सांक जे शिकपा खातीर हांगासर संद म्हज्या सरकाराच्या कार्यकाळात वेगवेगळ्यो संद अजूनही हांवें अवेलेबल करून दिल्या. एग्रीकल्चर इन्स्टिट्यूट हे स्वताचे हांगासर एस्टाब्लीश केला. आमी वेटरनरी सायन्स हे फुडल्या वर्साच्यान एस्टाब्लीश करता आनी इतकें न्हय तर एप्रेंटिसशिप सारको कार्यक्रम सुरवात करता आसतना येवपी तरणाटो हो स्किल्ड आसचो म्हणून ताच्या खातीर आमी जे म्हणटा की ताच्या खातीर एका वर्साचे एक्सपिरियन्स हे कंपल्सरी करपी हांवूच आसा तेणी एका वर्साचे एक्सपिरियन्स कंपल्सरी केला आनी एप्रेंटिसशीप सर्टिफिकेट ही सुद्दां त्या तरणाट्या खातीर ती तरणाट्या खातीर इलिजिबल आसा. माझ्या डायरेक्टरेट ऑफ स्किल डेव्हलपमेंटाच्या वतीन हॉस्पिटॅलिटी नावाचो टुरिजमांतलो नव्यान कोर्स सुरवात करपी हो हाऊस आसा की जेणे पळयलें की पुराय ह्या गोंय राज्यांत ह्या टुरिजम स्टेटीत हांगासर जर हॉटेल इंडस्ट्रीत जर काम करतले आसत जाल्यार हांगा येवपी तरणाटे खंयचे आसात तर हे व्हायट कॉलर जॉब मेळपी तरणाटे जे आसात हे नॉर्थ इस्टांतल्यान हांगासर येतात. मागीर नॉर्थ इस्टांतल्या 7 स्टेटींतले तरणाटे येवन ह्या हॉटेलांतले जॉब ग्रॅब करतात. मागीर वाय नॉट वी आमी कित्याक न्हय आमचो तरणाटो खंय कमी पडटा तेणी स्कील कित्याक जावचो न्ही म्हणून तर गोंयच्या 11 ITIंनी व स्कील इन्स्टिट्यूट इन द हॉस्पिटल बट ताचो फायदो आमच्या तरणाट्यांनी घेवपाक जाय. म्हणून हांव जेन्ना म्हणटा तेन्ना करियराची वाट आनी करियराची संद ही जर आतां दाखयली न्ही जाल्यार केन्नाच जावचें ना. आज गोंय मुक्त जावन 63 वर्सां पुराय जाली बट 63 वर्सां पुराय जाल्या उपरांत सुद्दां तरणाट्यांक एक वाट दाखोवपाची गरज आसा आनी ती वाट जर म्हाका दिसता युवा महोत्सवा सारकेल्या अशा संस्थांतल्यान ती दाखोवपाक जाय जेणे करून तरणाटो आपल्या पांयार उबो रावपाची गरज आसा. हांगासल्यो आसलेल्यो ऑपॉर्च्युनिटीज आमी ग्रॅब करपाची गरज आसा. ह्यो जर आमी घेतल्यो ना जाल्यार फाल्यां सकाळीं आनी कोण तरी घेतलो आनी मागीर मात आमी म्हणूं नाका की आमचे गोंयचे दायज हे आनी कोणी तरी पळोवन गेले. हय हें सांबाळपाकूय जाय आमीच बट ताची जबाबदारी घेवपाक जाय आमीच. हय म्हादय आसतली किंवा कुशावती आसतली कुशावतीचो नवो डिस्ट्रिक्ट तयार करता आसतना म्हाका अभिमान आसा की त्या डिस्ट्रिक्टाक हांवें कुशावतीचें नांव दिलां आनी कुशावतींतल्या राहालांतल्यान आमी म्हणटा त्या अंत्योदय तत्वाचेर आमी अंत्योदय आनी सर्वोदय ग्रामोदय ह्या तिनूय तत्वाचेर लोकां पर्यंत प्रशासन व्हरपाचें काम म्हज्या सरकारान करतलें. आयच्या तरणाट्यांक उलो मारता आसतना हय आमी जे म्हणटा की हांगासल्यो नद्यो आसतल्यो हांगासल्यो बाकीचें सगळें काम सरकाराच्या बरोबर गोंयच्याय लोकांचें आसा गोंयच्याय तरणाट्याचें आसता. स्कुटरींतल्यान वयता आसतना प्लास्टिकींतलो कचरो आमी पुला वयल्यान काडून न्हंयन उडयता आनी तो न्हंय कोण साफ करतलो. आमी हांगासल्यान घरांतल्यान भायर काडटा आनी रस्त्यार हाडटा आनी त्या कचऱ्याचो डंप करता. हें कोण सांबाळटलो.
अरे सरकार म्हाका दिसता मोर दॅन 500 crores ऑफ रुपीज फक्त कचरो काडपा खातीर हांव दर वर्साक घालता ह्या रस्त्या वयल्यान. हो कचरो कोणाचो तर आमच्या गोंयकारांचो. 500 कोटी पेक्षा चड पयशे हे आज फक्त कचरो काडपाक घालता, हांव ट्रीट करपाचें सांगना. सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट प्लांट सालिगांव आसतलो. इट इज वन ऑफ द बेस्ट इन्स्टिट्यूट. म्हाका दिसता त्या इन्स्टिट्यूटान आज वेस्ट मॅनेजमेंट नावाचो नवीन कोर्स हांवें सुरू केला पुराय देशात. तो कोर्स खंयसर आसचो ना की ज्या कोर्साच्या माध्यमांतल्यान आज आम्ही वेस्ट मॅनेजमेंटान आम्ही पार्टनर म्हणून फॉर द गव्हर्नमेंट ऑफ इंडियाच्या हाऊसिंग मिनिस्ट्रीच्या बरोबर काम करता. प्राऊडली सांगता की अशा पद्धतीचो सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट प्लांट पुराय देशात खंयसर ना आणि आम्ही गव्हर्नमेंट ऑफ इंडियाक एज अ नॉलेज पार्टनर म्हणून काम करता. म्हणून म्हटलें हांवें सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट प्लांट आसतलो, ETP आसतलो, STP आसतलो. गव्हर्नमेंटात इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार केला, गव्हर्नमेंटात रिफॉर्म तयार केला, बट तेजें पालन करपाचें काम जर कोणाचें आसत जाल्यार तें समिस्त गोंयकाराचें आसतलें, हांगासर येवपी ट्युरिजमाचें आसतलें. पण जेन्ना आमी म्हणटा की आमी जर स्वता पालन केलें जाल्यारूच ते करतले, ना जाल्यार बाकीचे लोक करूंक शकना. म्हणून अशाच पद्दतीच्यो ह्यो पालन करपूय गरजेचें आसा. हांव वता आसतना घडे कदाचित कोण तरी म्हणटलो की दोतोर आमकां उपदेश दिवपाक आयला काय म्हणून. ना, ह्या माचये वयल्यान म्हाका तरणाट्याक आव्हान करीन दिसता की अटल टिंकरिंग लॅब सारकिल्ले इन्स्टिट्यूशन ही गोंयांत सुरू ह्याच कार्यकाळात जाल्या. मागीर ते GIM इन्स्टिट्यूट आसूनी किंवा आग्नेल इन्स्टिट्यूट आसूनी, ज्या जाग्याचेर अश्यो संद युवकांच्या खातीर अवेलेबल आसा. म्हाका खबर ना कितल्या जाणांक खबर आसा स्टार्टअप इंडिया किंवा आमी IT इनोव्हेशन सेलच्या अंतर्गत 10 लाख रुपयापर्यंत नवीन प्रोजेक्ट सुरू करपा खातीर लोन न्ही, आमी सबसिडी दिता. ज्या तरणाट्याच्या मार्फत तुम्ही तुमचो स्टार्टअप स्वताचो सुरू करू येता. ज्या स्टार्टअपाच्या अंतर्गत 10 लाख रुपयाची ग्रँट तुमकां आमी दिता. हांव लोनाच्यो गजाली करिना. लोन दर म्हणटलो 2% टू 8% पर्यंत आमी EDCच्या वतींतल्यान लोन दिता. आज EDIच्या मार्फत आमी हँड होल्डिंग करपाचें काम माझे EDC डिपार्टमेंट करता, ज्याच्या मार्फत आमी एंटरप्रिनरशिप डेव्हलपमेंट इन्स्टिट्यूट ऑफ द अहमदाबाद अगेन द गव्हर्नमेंट ऑफ इंडिया 930 तरणाट्यांनी फाटल्या 6 म्हयन्याच्या भितर ही ट्रेनिंगूय घेतल्या. म्हणजे एके वाटेंतल्यान हँड होल्डिंग, तांकां सपोर्ट आनी मेंटरिंग करपाचें काम हे म्हज्या ह्या इन्स्टिट्यूटांतल्यान करता. आनी ह्या सगळ्या आसतना सुद्धा तांच्यातल्या क्रिएटिविटीक वाव दिवपा खातीर ट्रान्झेंट सारकिलो प्रोग्राम कालच्या म्हज्या एंटरटेनमेंट सोसायटींतल्यान सुरवात जाला, विच इज द 2 days प्रोग्राम. गोंयांतली क्रिएटिविटी एके कडेन येवची आनी ही क्रिएटिविटी ही ग्लोबल लेवलाचेर पावची म्हणून ग्लोबल आणि ऑल इंडिया लेवलाचेर वेरियस या फिल्म इंडस्ट्री आणि क्रिएटिव्ह इंडस्ट्रीतले एक्सपर्ट्स काल आणि आज माझ्या एंटरटेनमेंट सोसायटीत आसा. म्हणून हांवें म्हटलें जो अर्धशिक्षित आसा पासून तो जो IT आणि क्रिएटिविटींतल्यान फुडें आसा, ह्या प्रत्येक तरणाट्याक गोंयांत संद जी आसा पळय न्ही ही ऑफकोर्स आमी अवेलेबल करून दिल्या. आनी म्हणून तर हांव इतकेंच सांगतलो की तुमकां खंयसरूच संदीची कमी ना. म्हाका दिसता जो तरणाटो आपली क्रिएटिविटी दाखोवपाक सोदता आणि जो तरणाटो एखादी नोकरी न्ही, एखादो स्टार्टअप, एखादो आपलो स्वताचो व्यवसाय सुरू करूंक सोदता, गोंय सरकार ताका सातत्यात सपोर्ट करपाक, तेंको दिवपा खातीर सदोदीत आसा. आणि म्हणून अशा गोवा युवा महोत्सवांतल्यान तुमची जी क्रिएटिविटी आसा ही फुडें व्हरता आसतना ह्या क्रिएटिविटींतल्यान तुमचें करियरूय घडचें आणि ते करियर घडपा खातीर सातत्यान तुम्ही सगळ्या जाणांनी प्रयत्न करचो. हांव इतकेंच सांगता आणि परत एकदा आयच्या ह्या 27व्या गोवा युवा महोत्सवाक हांव शुभेच्छा दिता आसतना 2 दीस चलपी आसतलो. ह्या सगळ्या हातूंतल्यान फुडें तरणाटे जे आसा ह्या वेगवेगळ्या सर्तींतल्यान स्पर्धा तर बक्षिसां तुमकां मेळटलीच, पण बक्षिसां सगळ्यांक मेळची ना. पण ह्या हातूंतलो टॅलंट जो आसा वो टॅलंट फुडें येवपाक जाय. आमची एंटरटेनमेंट सोसायटी ऑफ गोवा ही फक्त इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल ऑर्गनायज करिना. कालचो ट्रान्झेंट जो आमी कालचो प्रोग्राम जो केला ह्या क्रिएटिविटी खातीर एक माची मेळून दिवपा खातीर, आणि ती माची जी आसतली ही तुमकां म्हणजे आमी म्हणटा ग्लोबल प्लॅटफॉर्माचेर व्हरपा खातीर आसतली. ताचो फायदो आनी ताचो संद वो आयोजकांनी बी अशा पद्दतीच्या सगळ्या भुरग्यांक मेळोवन दिवचो. परत एकदा हांव आयोजकांचें खूब खूब अभिनंदन करता आणि माझी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं.